Oil swatir mukil hobro. Going to a third of shinkle of political irma, and shink up kurun lada koitai hui. Is Klaus pa bichine oil wood, nazaretambi burudo genetamai. Te bachpalian dotra coni to risanga irite ke sagle hode rastian jeput to necta in the laimu. Grandu, ui mea leiri. Zag zai ai, zag zai ai. Mugi nau la piau, ani o gorom goi cargion el tunca, goi cio, ani soglia zoga cio, hopro. Și asti bașina. Ata, purai hopro ai cai. Anghe, tolo, și con buru, tolo, political irmo, ani și copcorun tura, uitai. A, uis, la dac mutte gama. Sai baba goi, to amare sarco e ghede gau. Think so pontoni snow și prai la donga rasai, ani faca turistu e tai moza maru. Yeah, think hui și capcoru e tai. E ec union territory goi ce bashin state pasunu. Uile atenge don capital city asai. Kima tempar le, ani și antempa cargil mutea gau dau tai. Tenge udor gota sunt titu bori zalona. Ani tii mă rezai, n-a tii tu bori. N-a zalea de aliva le goia, cu tai te bășin tingai da ma ta slei extra fleta ani gorghe upa. Raure, ange political irmau tin kitchen ca uitai cai. Am no cu te buru tirmau a hăbăra salea. Tenge sogli medon cear official language asai mun. Teo mulea ladaki, tibetan, urdu ani balti muloli. Ia ange irma uitai te intun tu hunci bașin și încăpăt lecai. Raure, e tin kit mu și încă uitai disotu ca. Tenge mendre închit compostai tin și încăp corungu. O tenge iac mulo donvara duda cheese kit concotai te. O tenge unta cera ni gădea cer kit compotai te. Ani și încliar pasun ii sugli donvar goia hui asai re. La pia macce unii și înclolo, dodain bodoin esesi paskeloli. Mac mașe hăbar aste părmâne, tenge jauna cu ec tupca mulă bași sup meta. Dusre mulă momos mutaite, English talking asaite, dumpling mutaite ca. Ani ucolo bași sanna astaite, tenge bași ting mo mutai, ting mo. Iac mulă mosra saizi, ole loin zonvara dudace, cheese cutai, tec ciurpi mutai. La piaua anghe political irma ec moti shit candita. Tinga chang mulo meta. Topa sarki duda chaye bashin disota. Ti buri lagot mudon kit raushai. Kiti aten tinge bashi copace. Zai te zan hui ti buri lagot mudon kun niman bet gatai. Ai vei, lada koitai hui political irma shinkop korpa. Study tura. Por tu netri ek eklo ek ese boroi ai goi krantenge hunchu vastu za kele faida zato te malandru hunche ek request kota sagle mari ti bari chang donke ai ani te dongra oile dusre vate vasai ani china gaunche solda disti patai teng danda ai ange jo mino ko pad kun bosle ai te oile la pya ut so var dali ani kitu ni doso deta iskla kontut pai oitolo. S-o marte și s-o numară pasul e magne s-o dansă cani ai compătale. Ani ut nazale mai mare rocră udca tambi genetali. Mandre oil uton bicnea gădiman, mandur con conșe mata, disuz vadea cam cam esa tali. Iscla ospa, toier corpa, poile mission impossible astale. Te mulea cum au capza corpa to. Sat aat zan munshan ku gara hatlea 20 metri poilea bailea apur baia ek hukuma aslolo. Tej der keda ugo zate chopa barik dar dos potalo. Kite sogle sakani pelio katale. Amre sada gospatalo. Kite ai shep koru mashe vik aslolo. Kon gel nani kon osan el temezu. Pun ting te milagre nage dukar mare munchan inventory korpa kitu ushar aslo re.
तेंक ते कुमा कौन ओसो नहीं ले यानी कौन गेल ना दिस सोगली हो बरास्ता ली कि ते गेल ना तो मुनिस बाईले अंदिस ती पोलिया ते गोटे नसल दुकर रोकडे उबी जाता ले उपरा नेंडा बुडी गिन दांत का सुंदात री ते एक स्टीला बासन गिन बंका पाए मारी बाजरा दाऊं तालो पावानी वटलार सो पतोड़ बाजार पक ब्रेकफास्ट कोन टाइम टेबल चाहिए मान बुक काड़ू बटाले तेज उपरांत तीन तेर गेन पेन्ना तींत घातालो आनी निबाचे तींत सुबेज आसले ते मात्या पुसताले ते दोंकेस आसलोले म्हाका चडशीं भुरगीं ती सेल्स पेन नाजाल्यार कॅमलीन चेलपाक सेलो पायलट आनी रेनॉल्ड पेनां उजा कोताले आनी थोडे ते पार्कर पेन घेवन शेव मारताले टॅनीस मोचे बाटा कंपनी आसताले तेंकां 15 दिसांनी एक पावटी दोये पॉलिश बीन तावपाक पडटाली आनी मागीर ते गोला आनी नॉर्थ स्टार म्हणून मोचे लयले आवय पूण कितू मारगे रे गोला मोच्यान 90 रुपया पडटाले आय मायक म्हाका गोला मोच घे म्हूण जाय तें रडोन दाखयलें पूण तेन मरे केसो कानालो ना फुटबॉल हेटाय ते निविया कंपनी मोच घाताले तेंच पोंदा ते बारके हिळे आसताले मातशे जोर तरी ते पांयां पोंदा तोपताले आनी तेशे कुटीत हेटाले मागीर भायले गांवां सो कोणे हाडल्यार आदिदास म्हणटाय ते हाडटाले आमर इस्कला भोगले रावतालो देखून सगले भोग एक बारावना आसले इंटरवला मागीर पत घराक येवन आनी वताले पयस आसाय ती बॅग घेवन येताली इस्कला युनिफॉर्म एक मोडये पेंट आनी बुशर्ट आसलोलो तेंपार फेरमान आसतना घाताले देखून चोयल्यारांक सारके ते गोटे नासलो गायेन चापडायन भायर काळे दिसताले चुकोन कोणूय ती चेड भुरगीं ते कोणशां फेरता पयन मातालीं स्कूल बस म्हणून आनी न्हांव नासलोले चलोन वयताले सगले आतां भुरग्यां मरे इस्कॉल 1 किलोमिटर पयस आसले मारुती वॅन येताय व्हरपाक ना जाल्यार मेर्सेडीस आनी BMW गाडयो घेवन तेंगे ड्रायव्हर पावोवपाक वयताय जाय ते जाण पब्लीक बस नाल्यार ट्रेन दोन पावणी आठांय असेंब्ली उबी जाताले केन्नाय माय बरी मुडां आसल्यारांक 15 पयशे पॉकेट मनी म्हूण दिताली तेजे इंटरवला टायमार 10 पयशां एक कडा काप ना जाल्यार लाडू वो ते तिक्को गाडी घेताले आनी उरलो 5 पयशे मागीर चाव पिताली पूण चेडवां मरे ती खतखत म्हणटाय तेंका जीव घाताली थोडी हुंय काय सोनू ती चिंचे बोटां ना जाल्यार बोर घेवन येताली हे दोंगे इस्कला मरे एकलो अपुरबाय जीव नासलो दोंत असो हेडमास्टर आसलोलो तो लोडू असो क्लासीन चयत भोंवतालो कोणे अमिताभ बच्चन हेअरस्टायल कोण येयले जाल्यार तेक मरे आंक मार घातो म्हळ्यार हांगा हर्स नासलोलो देखू आमचे दोनूय सायडीन केसां दोन आपोवण घालतालो आत मातशें हांव पिराये जाल म्हूण मरे दोतरान चड हापा बंद कर म्हळां देंपरा वयर फक्त 1.5 किलो हिमा आनी चडांत चड 25 चपाट्यां वयर हायनाक म्हळां तो बोला के दोतोर पूण केसां दोतोर कोणूय बरो मेळना मरे म्हाका थोडे केंस आसलो जाल्यार कितू आलाशीर जाता आसलोलो बक हे दिसां वत पडटा कितू हरू राव रे केसां खबरो कोताय म्हळ्यार एक तेंपार गेल ते लिसां पयलीं हांगे अपुरबाये भाजपाल्या दोतोरान एक एनावंसमेंट कोन मुंगे काळजा केसो दोग दिलो रे तेणें मरे देरफें तूं पेरगांव गेलो येते म्हयन्यासो रस्त्याचे एकूय हड्डो दिसती पडूंक जायना मू सायबा बोगश हें आयकोन हांव कितू तें पूण पियोन घरांत तूं भायर सो ना आसलोलो मागीर शेजऱ्या मिलाग्रिनान सांगिल्लें म्हाका तो उलयल तें म्हजे भाशेन होड्या खबरो न्हू म्हूण पूण तेंगे भाशेन रस्त्या फोंड पडय तेंकांय होड्या म्हणटाय खी पयली सांव जात्री ते पदेर मेले आनी तेंगे उंडे गेले आत रस्ते उलो न्हय पूण तो भाजपाल्यान दोतोर सांगता तेसले होडी दीस पडटाय कित जाण पडटाय आनी आतंक म्हण घेताय पणजे आनी स्मार्ट सिटी कोताय म्हूण रस्ते होणू लागलोले तेदो तेणी ती आख्खी सिटी एक मेगा होड गेलोलो मागीर ते भाजपाल्या दोतोरान लिसांव पयलीं ऑर्डर दिली 15 जून स्मार्ट सिटी कामां काबार जावपा जाय म्हूण आनी सगले होडे पुरोयन काडूंक जाय म्हूण देखू ते कॉन्ट्रॅक्टरांनी सगले रस्त्यां पेंट मारल्या भाशेन दांबोर घायन काळो पूण 1 म्हयन्या मदीं मरे ते सगले होडे रस्त्यांचे पत्तून दिसती पडूंक लागले पयरू एकस्व्या भुरगे आसलो बायल स्कुटराच्या हाटल्यान बसून आसलो ती ते होड्यान धाडोन दोतोरेर पळोली लोकान एकठांय जायन भियोन ते ज्या ज्या करून हॉस्पिटलां वयली देवा माणसां गे ते पडटा आसलो भुरग्यांक कांय जावं ना म्हूण त्या रागान लोकांनी ते होड्या शिमीट घालून पुरयलो
आणि तेजेर बाणायदेन दिवाडे नरकासुरा रूपणे दवले लोकान वळी मिस्टेक केली तेजे ते दिवाळे नरकासुरा रूपणे दवचवातेर ते तिडकी भोंतर सगळीचे पी दाबल्यू डी नरकासुरा रूपणे दवरूंक जाय आसलोले कित कोताय रे बाबा एश केल्या भोंव भोंव पावताय बरें रे दुसरे मुंगडारा मेळ्या हो गरम गोंयकार आनी गरम जाश न्हू पयलीं सोंपयत मुगे काणयो मोग आसूं दीस इज लांप यू सायनींग आवट म्हूण आवट